हाय फ्रेंड्स, कशें सगळीं. सो आतां आमी ऑलरेडी क्लेशन तेगे सायड सांगली. आतां मुगे लायक सांगता इन शॉर्ट कवर करता. चड व्हडलें करूं वचना, तुमकां मागीर बेजार येतलो चड व्हडले व्हिडिओ केल्यारूच. सो लायक अशें करून जालें आमी अशें करून मेळ्ळी. एक्चुअली ना पयलीं अशें करून पिलार मिसार बी वयतालो एवरी थर्सडे वचूं मेळना जाल्यार वयतालो. म्हाका अशें करून बरें दिसतालें थिंग वचपा. थर्सडे मिसार बी वयतालो. मागीर बेश्टें ताका केन्ना एक चोयलोलें लायक अशें करून. तेन्ना तितलें हें आसना न्हू. चोयलो हांवें ताका, बट तें म्हाका ओडकोन आहलें. आनीक मागीर जालें हांव मागीर लंडन बी येवपा जालें. हांव लंडन येयलो. तें आहलोलें गोंयांत आनी ते कॉलेजी वयताले. सो मागीर जालें मेळ्ळी ना मेळ्ळो न्हय अशें करून रिक्वेस्ट धाडलें काय. आनी कोविडा टायम हय तेन्ना येयलो न्ही तो कोविडा टायमार. मागीर अशें करून रिक्वेस्ट धाडलो तेका हांवें. मागीर अशें करून म्हाका मॅसेज घायली हाय फ्रेंड्स जाय काय म्हणून. मागीर ते म्हणपा लागले आपूण तुका ओडकोना, सो कितकोन आपूण तुका फ्रेंडशीप कोत्तोलें. आनी मागीर तेका अशें करून कितें समजायलें बरें, कितें सांगलें आनी कन्विन्स केलें. मागीर जालें अशें करून. आनीक अशें करून चोयताय न्हू लायक आमकां चॅट कोत्ता म्हणटरी. मागीर हांवें तेगे फोटो बी चोयले. एक फोटो आहलो प्रोफायलाचेर, बट स्टील मागीर चॅट करपा लागलीं. अशें करून चॅट कोत्ता अशें करून मातशें एट्रेक्शन जाता न्हू. सो हांव ते सायडीन एट्रेक्ट जावपा लागलो. मागीर एट्रेक्ट जाता म्हणलें मागीर कितें जालें. सो अशें करून जालें. हांवें मागीर तेका सांगलें मगे अशें करून अशें. मागीर अशें करून उलोवपा लागले आमी. उलोवपा लागले म्हणल्यार कितें अशें करून ते म्हाका व्हिडियो कॉल कोत्ताले. म्हणल्यार इंस्टाग्रामाचेर उलयतालीं. अशें करून फोन नंबर बी शेअर करूं ना. व्हिडियो कॉल करप म्हणल्यार कितें तोंड केन्ना दाखयना आहलें हांव. फक्त कितें अशें करून सायडी येवप आनी अशें करून इतली सायड दाखोवप. ते केस आनी एक कानू दिश्टी पडटालो. कान पासून दिश्टी पडनासलो. तेजे हें येताले केस येताले आनी तेजे केस कल्ली आहले बरें दिसताले. मागीर अशें करून जालें. म्हाका मागीर तेका फिलींग येवपा लागलें. सो सोद्दां मागीर चॅट करप. सोद्दां सकाळीं उलयता, रातचें उलोवपा मेळना आहलें. मागीर सो जालें न्ही. मागीर थिंगा मागीर हांव तेका उलोवपा लागलो. अशें करून हांवें तेका मागीर प्रपोज केलो. ओके, कित्याक हांवें तेका चोयलो आहलो न्हू. ताणें म्हाका चोयलो जाल्यार हांव नोको, बट हांवें मागीर तेका प्रपोज केलो. मागीर तेका म्हणून तेका सांगलें हरिना तुका जाय तितूर टायम घे म्हणून सांगलो तेगेलो. मागीर तेणें डिसायड बी केलें लायक केन्ना प्रपोज केलो तेका. ऑक्टोबर 2020 दिसता म्हाका. मागीर उलयता रावपा लागलीं, बट आजून डिसिजन घेवूं ना. मागीर अशें करून उलयता बरी अशें करून क्लोज जालोलीं. सगलें शेअर बी कोत्तालीं, उलयतालीं. लायक जालें. मागीर डिसेंबरान ताणें म्हाका आन्सर दिलो येस म्हणून. बरें दिसोलें जिवाक. लायक हॅप्पी जालो. मागीर हांव गोंय येयलो. गोंय म्हाका पयलीं कार्डा लागून येवपा मेळना. सो मागीर येयलें तेन्ना मागीर ते वचपा तेका मेळों वचोंक जाय. गाडी स्टार्ट जायना. गाडी मॅकानीक हाडलो, हें हाडलें, जायना. मागीर रात जाली. मागीर रातचें मागीर ते सायडी तो पूल बीन जावना न्हू आजून. वचो आहलोलो लायक पयलीं आनी ट्रॅफीक कितें जाता तुमकां खबर आसतली कोण ते वयताय तेन्ना बी. आनी शिरोड सावन म्हणल्यार पयस न्ही. मामी बीन म्हणपा लागली वचनाका म्हणून चड लेट जाल म्हूण. म्हाका वचोंकूच जाय आहलें. सा मेळपा हें जाता म्हाका. हांव रावलो. गाडी सारकी जाता, बायकूय सारकी जायना. मागीर दुसरे दिसा बायक जालें दिसता म्हाका. मागीर बायकान वयता म्हणलें नाका म्हणपा लागलें. मागीर दुसरे दीस मामी थंय वचनाका म्हणपा आनी ते सा रावता दिसता. मागीर तेगे मूड ऑफ जालो. हांव येवंकू ना अशें करून हांव चीट बी कोत्ता काय म्हूण तेका. मागीर दुसरे दीस गेलो हांव तेका मेळपा. तेका सांगलें उलयलें, समजयलें तेका. आनी मागीर गेलीं भोंवपाक ओल्ड गोवा बी गेलीं, येयलीं. मागीर जालें दुसरे दिसा मागीर तेका डॅडी बी मेळ्ळो, मामी मेळ्ळो. आनी दुसरे दीस मागीर ते आमगे थिंग येयलें, आमगे फॅमिली मेळपा. सो तेकाय एक्सेप्ट केलें. मागीर जालें अशें करून मागीर आमी बरीं भोंवपा बी वयतालीं, भोंवलीं. आनीक जालें मागीर. म्हणल्यार अशें करून केन्ना चिंतूंक ना जाल्लें म्हाका अशें करून हेतू बरें चेडूं मेळटो म्हणून. लायक क्लेसी आसतलें तेका. तें म्हज्या लायफान येवप म्हणल्यार हांव सामको लकी. आनीक थँक्यू म्हूण तेका तें म्हज्या लायफान येयलें म्हणून. आनीक मागीर जालें लायफ सेट जालें. काजार बी जाली. आतां बाबूय जाला. बरी आमी हॅप्पी आहाय.
फकत मातशें आमगेले बारपूर रावपा अजून जावं ना. सो हांव देवाक वयतलें मागता बेगीन बारपूर दवरल्या पुरो देवान लायक तेंगे तो सगलें जायन देवाचेर आहा न्हू सगलें देवा कडेन मागपाचें बारपूर बेगीन रावल्या पुरो म्हणून. ते कामा लागून भायर वचोंक पडटा न्हू. काम ना जाल्यार आनी रावपा आतां गोंया आनी कितें म्हारग जालें तुमकां खबर आहा. ताका लागून कामा लागून येवपा पडटा. जाय डिफिकल्ट जाता पयस रावपा म्हणल्यार कितें करया करूं पडटा न्हू. चल इतली आहलोली मुगे सायडीन कितें फास्ट सांगलें ओके. तेणेंय सांगलो आहा न्हू मागीर तें व्हडलें जाता ताका लागून हिंगा काबार करता.